तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज आमचो एक सिंबॉलीक प्रोटेस्ट आसा NIOच्या भायर, टुगेदर फॉर महादई मुवमेंट. हो मुवमेंट जो आमी चालू केल्लो आमच्या आवयक लागून, आमच्या म्हादईक लागून. आनी तेन्ना जेन्ना आमी हो चालू करून 70 जेन्ना चलपाक लागलेले तेन्ना ह्या BJP गव्हर्मेंटान आनी तेन्ना थंयचो MLA विश्वजीत राणे आनी तेंच्या पंचायतींनी मेळोन तेंच्यांनी हो प्रोटेस्ट आमचो जो आमी पदयात्रा दवरलेली TFMMची ती बंद केली. तेंच्यांनी आमचेर केसीस घातले आनी मागीर आमी कोर्टान गेले. आमकां हायकोर्टान वयचें पडलें आनी आजून मेरेन ती केस आमची हायकोर्टान चालू आसा पदयात्रेची. तेन्ना आमी जेन्ना TFMM पदयात्रा काडली तेन्ना हो सरकार सामको हाल्लोलो, सामको भियाल्लो. कित्याक आमची पदयात्रा फूल 70 न्हू, ऑल गोवा आमी चलपाचे आसले. पूण आमी चलतले भियोनूच तेंच्यांनी कॉन्स्पिरसी केली. विश्वजीत राणे हाल्लो कित्याक त्याच्या 70 लोक चलपाक लागले, तेचे कितें जातले म्हणून. मागीर आनी एक मुवमेंट गोंयांत चलतालो म्हादय वाचोवपाक. पूण जेन्ना कर्नाटका काँग्रेस सरकार येयलो, जेन्ना BJP सरकार पडलो आनी काँग्रेस सरकार येयलो कर्नाटकान, तेन्ना तोय मुवमेंट बंद जालो. सो हेच्या वयल्यान इतलेंच आमकां कळ्ळें आनी प्रूव जालें, कित्याक जेन्ना आमी TFMM चालू केल्ले तेन्ना आमचेर प्रेशर येतालो की त्या दुसऱ्या मुवमेंटाक आमी जॉयन जावचें म्हणून, आनी आमी एकला चलो कित्याक करता काय म्हणून. सो आमी एकला चलो कित्याक करता हें प्रूव जालें जेन्ना ते ओगी रावले. आमी तांकां सांगलेलें की तुमी कर्नाटकाच्यान तुमचो सरकार आसा, कित्याक कितलेशे पदाधिकारी काँग्रेसचे त्या मुवमेंटान आसले. सो तेंच्यांनी कर्नाटकाच्यान पदयात्रा चालू करची, आमी आर्जी येता म्हणून. ते तेंच्यांनी एक्सेप्ट करूंक ना. रिजन सिंपल आसा, कित्याक तेंचो थंय काँग्रेस सरकार आसा आनी काँग्रेस सरकार सध्या म्हादय व्हरपाक थंय पेटलेलो आहा. आनी तेच काँग्रेसचे पार्टीचे लिडर्स गोंयान सांगता आमी म्हादय वाचयतले म्हणून. तेंचे थोडे लिडर दुसरे मुवमेंटान 3 म्हयने 4 म्हयन्यान एकदा प्रेस कॉन्फरन्स घेतात आनी आमी म्हादय वाचयतले म्हणून आझाद मैदानाचेर प्रेस कॉन्फरन्स दितात. आता आयज आमी हांगा येयला तेजे रिजन सिंपल आसा. आमी हांगा NIOच्या भायर आसा आनी हे NIOन कितलेशेच स्टडी जाता, कितलोसो अभ्यास जाता, कितलोसो रिसर्च जाता. तसोच एक रिसर्च पेपर हांगा 3 सायंटिस्टांनी काढलो. D. शंकर, अनिल कुमार आनी सुप्रीत हे 3 जाण सायंटिस्ट हेंच्यांनी मेळोन एक रिपोर्ट केलो, एक पेपर पब्लिश केलो. आनी हो पेपर तेंच्यांनी 2024 तेंच्यांनी स्टडी केली. पेपर तो सबमीट केलो. अर्थ सायन्स जर्नल म्हणून आसा, एक रेप्युटेड हे आसा, तितून तो जर्नलान तेणी तो दिलो आनी तो मागीर पब्लिश जालो. तो पब्लिश जाल्या उपरांत 12 तारखेर हिंदुस्तान टायम्साचेर तेचे आर्टिकल येयलें आनी तेन्ना आमकां सगळ्यांक कळ्ळें की अशें कितें तरी जालां म्हणून. आतां NIOचे हेडक्वॉर्टर गोंयान आसा. हे सायंटिस्ट गोंयच्या ह्या मातयेचेर जगतात, रावतात आनी ते रिपोर्ट करता. ते रिपोर्टान बरयता की म्हादय जर डायवर्ट जाली जाल्यार तेचो इफेक्ट गोंयचेर व्हडलो पडपाचो ना, हे ते सांगता. आता हो रिपोर्ट तांकां कोणे करपाक सांगलो, हो एक व्हडलो प्रश्न. ह्या सायंटिस्टांक मदींच कसली उमेद येयली हो रिपोर्ट करपाचो. फ्रॉम 1989 म्हादय आनी म्हादयचो विशय कर्नाटका गोंया मदीं चालू आसा. इतली वर्सां हो विशय जेन्ना चलता, केस सुप्रीम कोर्टान आसा, कितलीशीच हियरिंग जाली, जाल्यार हेंकां कर्नाटकाच्या फेवरान हो रिपोर्ट करपाक कोणे सांगले? प्रमोद सावंतान सांगले, नरेंद्र मोदीन सांगले, अमित शाहान सांगले, काय WRD मिनिस्टर सुभाष शिरोडकरान सांगले? कोणे सांगले हे आमकां कळपाक जाय. काय हो रिपोर्ट तांकां कर्नाटकाच्या काँग्रेस गव्हर्मेंटान करपाक सांगला हें कळपाक जाय. कित्याक इतलेशे मिटींग जाले, हाऊस मिटींग जाले,
असेंब्लीत जाले पूण ह्या रिपोर्टा बद्दल हो रिपोर्ट तयार जाता म्हणून गोयच्या मातयेचेर तयार जाता म्हणून अजून मेरेन कसले स्टेटमेंट गव्हर्नरा कडल्यान येयल्ले ना. गव्हर्नर स्पीचीन सीएमाच्या स्टेटमेंटान येवंक ना, केन्ना असेंब्लीन ना केन्ना प्रेस कॉन्फरन्स घेवंक. आता हे जे सायंटिस्ट आसा 3 जाण, अनिल कुमार, मागीर सुप्रीत आणि डी शंकर, हे जे सायंटिस्ट आहा हेंच्यांनी हो रिपोर्ट केला. आता कालूच आमी प्रेस बायट आयकली, आमचो सर राजेंद्र केरकर याने प्रेस बायट दिली आणि त्यांनी क्लियर कट सांगले की हो जो रिपोर्ट आसा हो टोटल रिपोर्ट ह्या एनआयओच्या ऑफिसान बसून केला. म्हादयच्या जाग्यार वचून करूंक ना, ऑन साइड वचून करूंक ना, ऑफिसान बसून कोणे तरी सांगला तेंच्यांनी रिपोर्ट केला म्हणून त्यांनी आरोप लायला. त्यांनी हे सांगला की हो जो रिपोर्ट आसा हो रिपोर्ट टोटल फेल आसा, इरेग्युलर आसा, हो सारको ना म्हणून रिपोर्ट क्लियर कट त्याने सांगलेले. आमचो TFMM मुवमेंट, टुगेदर फॉर महादय मुवमेंट, हेचो आमचो मेंटर डॉक्टर नंदकुमार कामत सर, हेच्याकडे आम्ही हेतून सविस्तर चर्चा केली. कित्याक आमच्या मिटिंगेक तो येतालो, आमच्या वांगडा रावतालो, आमकां म्हादय बद्दल तो माहिती जेन्ना जेन्ना जाय आमकां तेन्ना माहिती दितालो. कित्याक जेन्ना 1990 एक एक्सपर्ट कमिटी नेमलेली मिस्टर देवस्कर त्याच्या अंडर, त्या कमिटीचो मेंबर डॉक्टर नंदकुमार कामत सर आसलो. तेन्ना तेंच्यांनी एक्सटेन्सिव्ह रिसर्च करून त्या म्हादयच्या बेसिनान वचोन, ते सत्तरी वचोन, ते डोंगरांचेर वचोन, ते वायल्ड लायफ सँच्युरीन वचोन तेंच्यांनी एक्सटेन्सिव्ह स्टडी केल्ली आणि गव्हर्नमेंटाक थोडे रेकमेंडेशन केल्ले, सजेशन्स केल्ले, ते ह्या सरकारान केन्ना आयकूंक ना. आमी ते जाणून घेतले तेच्या कडल्यान की हो रिपोर्ट सारको आसा काय ना. टुगेदर फॉर महादय मुवमेंट ह्या मुवमेंटा अंडर डॉक्टर नंदकुमार कामत सरान कितलेशेच व्हिडिओज सायंटिफिक वेन एक प्लेलिस्ट त्यांनी केल्ली आसा. ती प्लेलिस्ट खूप जाणांनी पळयल्ली आसा की म्हादयचे जर डायवर्जन जाल्यार कितें जातलें आनी म्हादय म्हटल्यार कितें हे सगळें तेंच्यांनी थंय सांगलेलें. तेंच्यांनी पासून आमकां सांगले की हो जो रिपोर्ट आसा हो रिपोर्ट म्हटल्यार गोयच्या मातयेचेर ही गद्दारी. हे तिनूय एनआयओ सायंटिस्टान आयज गोयचे मातयेन रावन, गोयचे ह्याच म्हादयचे उदक पिवन आयज गोंयकारांकडे आणि गोंयकाराच्या ह्या गोंयाकडे, आमच्या ह्या मातयेकडे, ह्या मायभूंयकडे गद्दारी केल्ली आहा. हे तिनूय नॉन गोवन सायंटिस्ट म्हणचे पडटा इज नॉन गोवन, कित्याक हेंकां ह्या जमनीचो, ह्या मायभूंयचो मोग ना. हो जो डी शंकर आसा हो बेंगलोरचो, हो कर्नाटकाचो, आणि आमी कशें एक्सपेक्ट करपाक शकता की तो गोयच्या सायडीन रिपोर्ट करतलो म्हणून. तेने रिपोर्ट आपल्या मायभूंयच्या सायडीन केलो, आपल्या कर्नाटका सायडीन केलो, कन्नडिगा सायडीन गेलो, आणि आमच्या गोयच्या मातयेक, ह्या भूंयक जेचेर तो आयज जगता, जेचेर रावन तो आयज रिसर्च करता, ज्या ऑफिसान तो येता, थंयच्यान तेंच्यांनी गद्दारी केल्ली आसा. ही बिट्रियल आसा. गोयची केस वीक करपाक, गोयच्या लोकांक मिसगायड करपाक, लोकांक दाखोवपाक की तुम्ही उठो नाका, तुम्ही घरात न्हिदोन रावा, काय जावपाचें ना, म्हादय गेली काय जावपाचें ना. तेंचो रिपोर्टान तोच म्हणटा कळसा जर डायवर्ट जाले जाल्यार फक्त म्हादयचो, म्हादय वायल्ड लायफ सँच्युरीचो नॉर्दर्न पार्ट आसा तो फक्त डॅमेज जातलो, म्हणजे थंय मातशें कितें इफेक्ट जातलो. आणि जर बंडुरा जाले जाल्यार गोयचेर कसलोच इफेक्ट जावपाचो ना, ना नेव्हिगेशनाचो जावपाचो ना, ना सॉल्ट वॉटर इनग्रेशनाचो जावपाचो ना, ना एग्रीकल्चराचेर जावपाचो ना. हे जेन्ना ते सांगतात की हेंचे हे जावपाचें ना म्हणून, हेंचे आमच्या गोयचेर परिणाम जावपाचो ना, आमच्या गोयचेर इफेक्ट जावपाचो ना, ही केदी व्हडली गद्दारी, ही केदी व्हडली कॉन्स्पिरेसी. आणि ही कॉन्स्पिरेसी हे डबल इंजिन, बीजेपीचे डबल इंजिन करता. आमकां 100% गॅरंटी आसा की वयल्यान ऑर्डर येयले आसतली ह्या सायंटिस्टांक की हो रिपोर्ट तुम्ही करा म्हणून कर्नाटका सायडीन. कित्याक ह्या बीजेपीच्या अमित शान, होम मिनिस्टरान स्टेटमेंट दिल्ले आसा बेळगांव पब्लीक मिटिंगेक की म्हादय आमी कर्नाटकाक दिल्या आणि गोयचो सरकार एका रेडी आसा म्हणून, सेटलमेंट जाल्लेले आहा म्हणून. आणि तेका आयज तेको दिवपाक, तेंका सपोर्ट करपाक तेच्या स्टेटमेंटाक
आनी गोंयकारांक पिशे करपाक हे तिनूय सायंटिस्ट, हे गद्दार सायंटिस्ट आयज गोंयची माती, आमचे गोंयची माय भूंय हिच्याकडे गद्दारी करून आमची आवय, आमची मादय कर्नाटकाक विकपाक सोदतात, हेल्प करतात. कित्याक हे रिटायर जाले उपरांत आपली साटली पोटली घेतले आनी आपल्या गांवांक वयतले आनी आमकां गोंयकारांक उदकाक पादिशर करून उडयतले. आनी हेच हेंचो प्लॅन आसा. हेंकां ह्या मातयेचो मोग ना. हांगा हे जाला हॉटेल, हे जाला 5 स्टार हॉटेल. हांगा सगळे फॅसिलिटी हांच्या गांवांत ना रस्ते सारखे, ना उदक सारखे. हांगा येतात आनी हांगा टुरिस्ट खंय रावतात, ते टुरिस्ट खंय रावता ऑफिसान बसून हे रिपोर्ट तयार करतात आनी लोकांक पिशान काडटात. तुम्ही सायंटिस्ट म्हणून तुमकां आमी रिस्पेक्ट दिताले, पूण ही गद्दारी तुम्ही ज्या दिसा केल्या तुमचो रिस्पेक्ट गेलो. हे तिनूय सायंटिस्ट ज्यांच्यांनी गद्दारी केल्या तांकां आन्सर करपाक जाय. आमकां गोंयकारांक आन्सर करपाक जाय. आमी डिमांड करता तेंच्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स घेवची, तेंच्यांनी लोकांक सांगचे की हो रिपोर्ट तांकां कोणे करपाक लायलो, कित्याक तेंच्यांनी रिपोर्ट केलो आनी हो रिपोर्ट करपाक ते कितले म्हादय वचोन थंय म्हादयच्या वायल्ड लायफ सँच्युरीन वचोन तेंच्यांनी काम केले, कितली वर्सां तेंच्यांनी स्टडी केली सांगपाची आमकां. आनी ही स्टडी जेन्ना केल्या तेन्ना गोंयच्या मातयेर केल्ली स्टडी गोंयान कित्याक रिलीज जावंक ना, गोंयान कित्याक आउट जावंक ना आमकां कळपाक जाय. गोंयान गोंयच्या मातयेचेर ही स्टडी तुमी NIO हांगा आसा मरे, कित्याक प्रेसाक आफोवन, कित्याक WRD मिनिस्टराक सायडीक बसोवन, कित्याक चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंताक सायडीक बसोवन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन ही स्टडी कित्याक आउट करूंक ना, कित्याक तुमी लिपयली, कित्याक आमकां ती हिंदुस्तान टायम्स नॅशनल न्यूज पेपरा वयल्यान आमकां कळ्ळी, कित्याक हेच्या वयल्यान इतलेंच कळटा ही व्हडली कॉन्स्पिरसी आहा गोंय काबार करपाक, गोंयची म्हादय विकपाक. BJP इज कमिटेड गोंयची म्हादय कर्नाटकाक दिवपाक. कर्नाटकाचो काँग्रेस सरकार इज कमिटेड, काँग्रेस सरकार नॅशनल काँग्रेस गव्हर्नमेंट हे आसा, पार्टी आसा, दॅट काँग्रेस पार्टी इज कमिटेड म्हादय चोरपाक, गोंयकारा पासून म्हादय व्हरपाक. आनी हे जी नौटंकी गोंयान जी चल्ल्या म्हादय वाचोवपाची ही आयज एक्सपोज जाता. कर्नाटका काँग्रेस सरकार थंय लोकांक लँड एक्विजिशन नोटिसीस धाडटा, बजेट दवरता, काम चालू करता, सगळें जाता, कॉन्ट्रॅक्टर फायनल करता आनी गोंयचो सरकार आयज कर्नाटकाची बाजू आसा, कर्नाटकाचे जे त्याची सायड आसा ती स्ट्रॉंग करपाक लागून ह्या तिनूय NIO सायंटिस्टांक यूज करता आनी हे सायंटिस्ट यूज जातात आनी गोंयच्या मातये कडेन गद्दारी करता. ही गद्दारी आमी सहन करपाचे ना. तांकां दिसात दुसरो मुवमेंट आसा तो न्हिदला म्हणून, बिकॉज काँग्रेस सरकार येयला म्हणून TFMM न्हिदोंक ना, टुगेदर फॉर महादय मुवमेंट हो न्हिदोंक ना. आनी सगळ्यान इम्पॉर्टंट गजाल हो कर्नाटकाचो सायंटिस्ट करता तो करता. गोंयान आयज जो चीफ इंजिनियर आसा प्रमोद बदामी हो खंयचो, WRDचो चीफ इंजिनियर आसा जेका एवरी टायम हो BJP सरकार एक्सटेन्शन दिता, हो खंयचो, हो कर्नाटकाचो WRD जो चीफ इंजिनियर आहा होय कर्नाटकाचो, होय म्हादयची पाड घालपाक उठलेलो आसा, होय गोंयची पाड घालपाक उठलेलो आसा. हो जेन्ना रिटायर जातलो गोंयान जर उदक ना हो आपले बॅग पॅक करतलो आनी कर्नाटका वयतलो आनी म्हादयचें उदक पितलो. आमी कितें करतले? हो सरकार सगळ्या सायडींच्यान त्याच्या कर्नाटकाच्या ऑफिसरांक, कर्नाटकाच्या सगळ्या लॉबीक यूज करून गोंयची सायड आसा ती वीक करपाक सोदता, गोंयकारांक फोंडान घालपाक सोदता. हेचो आयज आमी निशेध करता. हो एक सिंबॉलिक प्रोटेस्ट ह्या फुडें व्हडले व्हडले जायत रावतले. कित्याक आमी आतां गांवागांवान वयतले, कित्याक आमी चिंतलेले की आमचे तेन्ना पदयात्रा हाडयली, आमच्या हायकोर्टान आसा आमी रावपाची ऑर्डर जायसर, पूण ती ऑर्डर काय जावपाची ना. ती केन्ना जातली आमकां खबर ना. लास्ट आतां 2-3 वर्सां जाली ती ऑर्डर तशीच पडना, कोणूच काय करिना. कोर्टांच्यान फुडले ती हियरिंगूच दिना, कित्याक दिना कितें ना ते कोर्टाक खबर आसतलें, बट आमकां जस्टीस हो मेळना. सो तेका लागून हो मुवमेंट आसा हो फुडें व्हरपाचें काम TFMM आमी करतले. हांव मागता विरेशा कडेन की तेणी सांगचे लोकांक की हो सरकार असेंब्लीन कसो फटिंगपणा करता, हो सरकार हाऊस कमिटी वांगडा कसो फटिंगपणा करता आनी हो BJP सरकार कसो फटिंगपणा करता आनी ह्या सायंटिस्टांक कशें यूज केला ते. सगळ्या प्रेस भावांक येवकार, आमी आयज NIOच्या भायर येयल्ले आसा आनी मेन कारण तें म्हणजे जो म्हादयचो येदो व्हडलो इश्यू चालू आसा आनी थोडे दीस पयलू तो आमकां कळोन येयलें की हिंदुस्तान टायमान जेन्ना आपणाचो आर्टिकल घातलो आनी तेजेर अशें आर्टिकलान आसलें की जे म्हादयचें उदक डायवर्जन समज जालें
नाल्यार गोंयाचेर कांयच इफेक्ट जावची ना। आनी हो जो रिपोर्ट आमचो, हो रिपोर्ट जो एक्सेप्ट केल्लो आनी हो जो टेबल केल्लो तो रिपोर्ट एनआयएन केल्लो, जेन्ना एनआयएचे हे 3 सायंटिस्ट, जावं तो अनिल कुमार आसूं, जावं तो सुप्रीत आसूं, जावं तो शंकर आसूं, ह्या 3 सायंटिस्टांनी हांगा बसोन म्हळ्यार कोणाक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना, कोणाक कांय सांगिनासतना, कोणाक सायटीर विजीट करिनासतना हांगा बसोन हेंच्यांनी हो रिपोर्ट केला। आनी हो रिपोर्ट कित्याक केला? फक्त म्हादय जी आसा ही म्हादय कर्नाटकाक दिवपाक, ही गोंयकारांक दवरपाक न्हू। एवरी टायम जेन्ना आमी असेंब्लीन हो विशय मांडटाले आनी विधानसभेच्या भायरूय मांडटाले, जेन्ना TFFM मुवमेंटाच्या अंडर आमी प्रोटेस्ट केले, आमी पदयात्रा सुरवात केली, तेन्ना हो बीजेपी सरकार हे आडोवपाक येयलो। आमी जेन्ना 70च्यान आमची पदयात्रा सुरवात केली तेन्ना पहिल्यांदा ह्या बीजेपी सरकारान म्हटल्यार हांव बसून थंय पदयात्रा जाल्लो, आमकां फुडें वचपाक दिवना। म्हळ्यार ही जी हुकुमशाही ह्या बीजेपी सरकारान दवरिल्ली आसा, कोणाचे कुस्तार? ह्या दिल्लीकारांचे कुस्तार, जी दिल्ली रावन ही बीजेपी पक्ष, जेंचो अमित शाह आसूं जावं तो नरेंद्र मोदी आसूं, हे हांकां डायरेक्शन दिता आनी ह्या डायरेक्शन घेवन ते आपणाक जाय तशी उलयता आनी आपणाक जाय तशी डिसिजनां घेता। ज्या टायमार आमी म्हादयचो विशय काढलो, जावं तो विधानसभेन आसूं, विधानसभेन आमी प्रत्येक वेळा हो म्हादयचो विशय लावन दवरलो, म्हादयच्या विशयाचेर उलोवंक लायले। मात सीएमाचो एकूच हे आसलें भाशण एकूच आसलें की म्हादय आपणाची आवय, आनी ही आवय वाचोवपाक लागून आपूण कितेंय करपाक तयार आसा आनी आपूण ही आवय वाचयतलो। दुसरें उतर आसलें ते म्हणजे ते म्हणटा जे म्हादयचो विशय आसा तो सबज्युडिस आसा, हो सुप्रीम कोर्टान आसा। प्रत्येक वेळा एकूच स्टेटमेंट सुप्रीम कोर्टान आसा, सबज्युडिस मॅटर म्हणून, आनी सबज्युडिस असल्या कारणान तुमी उलोवंक शकना म्हणून। आनी तेच तुमी पळयला आसतलो, होच जो फायदो आसा हो हेंच्यांनी घेतलो। जेन्ना हाऊस कमिटीची मिटींग जाली, पयलूच एक फर्स्ट प्रिलिमिनरी मिटींग जाली, तितून व्हडलें डिस्कशन काय जावंक ना। सेकंड मिटींग जाली, तितून फक्त सांगता एडवोकेटांक विचारता, एडवोकेटांक कांयच खबर ना, आमी डेट मागता म्हणटा, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख। हांगा करोडांनी पयसो मोडलो ह्या एडवोकेटांचेर आनी फक्त तारीख मेळपाक अजून पर्यंत एकूय तारीख मेळोंक ना। आनी हेच सायडीन जो बिट्रेयल आसा हो एनआयएन केलो, एनआयएन हो जो रिपोर्ट आसा हो एनआयएन रिपोर्ट टेबल केलो आनी कोणाक दाखोव पासून ना। जेन्ना एप्रिलाच्या 28 तारखेक 2024 हो रिपोर्ट जालो, हो रिपोर्ट आउट जालो, पब्लीश जालो, एक्सेप्ट जालो आनी तो रिपोर्ट गोंय सरकाराक खबर ना काय कितें? हो व्हडलो प्रश्न आसा, कित्याक बीजेपी सरकार गोंयानूय आसा, सेंटराक आसा, ही दोन्ही डबल इंजिन मेळोन गोंय काबार करपाक सोदता आनी गोंयची जी जमीन आसा, गोंयचें जें उदक आसा हें सोंपोवपाक सोदता। गोंयकारांनी पळयलां आसतलें जमनीचेर हात घातलेलो आसा, उदकाचेरूय हात घातलेलो आसा आनी प्रत्येक कडेन आयज लोकांक सफर जाता। उदक सारखें मेळना, सगळ्यांक खबर आसा, गांवान खबर आसा की लोकांक उदक सारखें मेळना। आनी समज म्हादय डायवर्ट जाली आनी ऑलरेडी हेंच्यांनी हो रिपोर्टाचेर सिद्ध करून दिल्लें आसा की म्हादय आमी डायवर्ट करतले ते करतले आनी गोंयचो सरकार, गोंयचो चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत ताका मातूय पडलेलें ना। अजून पर्यंत आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली, हो रिपोर्ट आउट जाल्लो, न्यूज रिपोर्टाचेर सगळ्यांचेर येयले, अजून पर्यंत सीएमान एकूच स्टेटमेंट करून दिता की हो एनआयएचो रिपोर्ट जो आसा हो कित्याक लागून येयल्लो आसा आनी कित्याक लागून फुडें चल्लेलो आसा। ह्या एनआयएचे सायंटिस्टांनी हो रिपोर्ट कित्याक लागून आउट केल्लो आसा हो चीफ मिनिस्टरान अजून पर्यंत आपणाचो जो स्टेटमेंट आसा अजून पर्यंत दिल्लो ना। म्हळ्यार हितून सिद्ध जाता हो बीजेपी सरकार सेंटराक आसूं जावं गोंयांत आसूं, हे दोन्ही सरकार मेळोन गोंय सोंपोवपाक सोदता। फक्त आपणाची वोट बँक करपाक लागून ते कर्नाटकात तांकां चड एमपी दिसता, कर्नाटकात तांकां चड एमएलए दिसता, कर्नाटकात तांकां चड वोटर दिसता आनी गोंयांत खूब कमी दिसता। आनी तांकां अशें दिसोंक लागलेलें आसा की गोंयची जनता जी आसा ती सुशेगाद आसा म्हणून। मात सुशेगाद ना, हांव एक सांगपाक सोदता, आमी गांवांनी वयतले, गांवांच्या लोकांकडे उलयतले आनी तांकां सांगतले, अवेरनस करतले की बाबा हें चल्लां कितें, हे कशें उदक डायवर्ट जातलें आनी कशें गोंयकारांक काबार जातले। हांगा कितलेशे रिपोर्ट्स आसा जे रिपोर्ट सांगता की गोंयचो ग्रावंड वॉटर जो आसा तो डिप्लीट जाल्लो आसा, कमी जाल्लो आसा आनी अशें समज म्हादय डायवर्ट जाली जाल्यार फुडली जनरेशनाक कांयच उदक उरपाचें ना। हे सगळे आपणाची बॅगा पॅक करून गेले, आपणाच्या गांवांत वयतले आनी आमी खंय उरतले, आमी हांगाच उरतले। आनी ही परिस्थिती समज अशी फुडें चलत रावली जाल्यार आमकां आनी कांयच ना। हांव दुसरें सांगपाक सोदता, जी आमची हाऊस कमिटी स्थापीत केल्या, आता ती हाऊस कमिटी कित्याक लागून स्थापीत केल्या? ती फक्त नावापुरती स्थापीत केल्या, कित्याक जेन्ना आमी सायट विजीट मागलेली ती सायट विजीट आमकां दिवना, सायटीचेर डायवर्जन कितलें जालां, कितें कन्स्ट्रक्शन जालां हें दिवना। थंय कर्नाटका सरकार जो आसा तो बजेट एलोकेशन करता डायवर्जनाक लागून, तांकां थंय लँड एक्विजिशनाक लागून बजेट एलोकेट करता आनी हेजो रिपोर्ट जो आसा तो अजून पर्यंत आमकां दिल्लो ना। हाऊस कमिटीन बसून तो रिपोर्ट जो आसा तो प्रोड्यूस करूं ना। सायटीर कोण गेल्या? सायटीर आमचे हाऊस कमिटीचे कोण वचोंक ना। प्रवाह म्हणटा, प्रवाहाचे गेले म्हणटा, आमचे हाऊस कमिटीचे आनी WRDचे हे थंय आसपाक जाय, ते आपणाक जाय तशें करता। प्रवाहान त्या दिसा धांवडयले, तेंच्यांनी डायरेक्ट सांगलें की बाबा आमी तुमकां सायट विजीट दिवची ना म्हणून। म्हटल्यार कितें चल्लां? म्हटल्यार फक्त एकूच चल्लां की हे म्हादयचें जे उदक आसा, कलसा बंदरा प्रोजेक्ट हो फूल फ्लॅज चालू आसा, हो फूल फ्लॅज ते कंप्लीट करपाक रेडी आसा आनी ते फुडें कशे भशेन हे फुडें व्हरतले।
दोन्ही सरकार बीजेपीचो गोंयान आनी कर्नाटकाचो काँग्रेस सरकार हे दोन्ही सरकार एकटे जाले अशें तरी दिसता आमकां कित्याक ह्या दोन्ही सरकारांक हो डायव्हर्जन जाय आनी तेकाच लागून हो रिपोर्ट आउट जाल्लो आसा आनी ह्या रिपोर्टान क्लियरपणे तेंच्यांनी सांगला सगळ्या हितून क्लियरपणे सांगला की गोंयाचेर मात्तूय इफेक्ट जावपाचो ना आनी तो इफेक्ट खंय आमकां अशें दिसता की हांकां सगळ्यांक एकटे हाडलेले आसा आनी हे पुरावे करता की हो सरकार बीजेपीचो सरकार आसा हो फक्त ही डायवर्ट करपाक जो म्हादय जो डायवर्जन आसा हेका हो बीजेपी सरकार हे आसतलो जिम्मेदार आसतलो आनी आमी निषेध करता ह्या सायंटिस्टांचे हे सायंटिस्ट गोंयांत रावल्या गोंयांत रावन हांगा आमचे उदक पिता ह्या म्हादयचे उदक पिता आनी ह्या म्हादयचे उदक पिवन हांकां प्रेशर हांव तेंय सांगता हांकां प्रेशर सारको हेवी येता आमकां पासून प्रेशर येना मात हांकां 24 वरां उदक जाय हांकां कितें 24 वरां उदक जाय आनी आमचे सादारण गोंयकार जे आसा तांकां उदक 1 वर ना 2 वर येता आनी सरकार म्हणटा आमी 24 वरां दिना हांगा तुमी लायन चॅक करा ही लायन हांकां डायरेक्ट कनेक्शन दिता मात आमकां ही लायन ना हांगा ही व्हीआयपी लायन आसा आनी ही व्हीआयपी हांगा सुशेगाद जगता हे आमचे कुस्तार जगता आनी हांगा डायव्हर्जन जे आसा ते डायव्हर्जन हे करूंक लायता म्हटल्यार अशें सिद्ध जाता की तांकां दिसता की आमी हांगाल्यान गेले बॅग पॅक केले रिटायरमेंट पॅकेज घेतली जावं आनी कसली पॅकेज बाय इनडायरेक्ट कसली पॅकेज आसा ती आमकां खबर ना मात ही पॅकेज घेवन ते आपणाच्या गांवांत सुशेगाद जगपाक सोदता आनी आमकां हांगा मरपाक उडोवपाक सोदता आमच्या भुरग्यांक हांगा फुडले पिळगेक हांगा सोंपोवपाक सोदता सो हे सायंटिस्ट गद्दार आसा हे सायंटिस्ट बिट्रेल केल्लो आसा गोंयचेर आनी गोंयचे जनतेचेर हांकां जर कितें आसा हेंच्यांनी स्टेटमेंट दिवपाची गरज आसा हेंच्यांनी सांगपाची गरज आसा की हे कित्याक लागून केलें तुमी कोणाक लागून केलें कोणाचे कुस्तार केले आनी कोणान तुमकां सांगलें हें करपाक लागून सो आमी परत एकदां निशेध करता आनी सीएमान मुखेलमंत्र्यान आपणाचो स्टेटमेंट दिवपाची गरज आसा तेणें सांगपाची गरज आसा की अजून पर्यंत तेणें एकूय आपणाचो स्टेटमेंट आउट केल्लो ना तसोच हाऊस कमिटीचो चेअरमॅन जो WRD मिनिस्टर आसा सुभाष शिरोडकर हेणेनूय आपणाचो स्टेटमेंट हेणेनूय क्लियर करपाक जाय कित्याक अजून पर्यंत आमकां तरी कांयच रिप्लाय येवंक ना आमकां तरी कांयच ह्या रिपोर्टाच्या बाबतींत लिगल हितून कांयच सांगलेलें ना सो हे जो क्लियरन्स जो आसा तो कोणाकूच खबर ना गोंयचे जनतेक सगळे लिपोवंक दवरूंक सोदता आनी हो आतां रिपोर्ट जो आसा हो रिपोर्ट खंय ना डिस्कस जावपाचो आसलो डिस्कस जावंक जाय आसलो हे डिस्कशन कांयच जाल्लें ना म्हटल्यार सिरियसनस ह्या सरकाराचो बीजेपी सरकारा कडेन मात बसून सिरियसनस ना तांकां दिसता की गोंयकार सुशेगाद आसा गोंयकारांक आमी जाय तशें काबार करतले गोंयची जी जमीन आसा ती काबार करतले गोंयचें उदक काबार करतले आनी गोंयचे जो वारो आसा तोय काबार करतले न्युक्लियर प्लांट हाडून सो अशें आपणाक जाय तसले एक एक प्लांट आनी एक जो प्रोजेक्ट आसा हे आपूण हाडपाक सोदता आनी गोंयची जी सिरियसनस गोंयचे जनते कडेन आसा ही मात्तूय तांकां दिश्टी पडना NIO! Hi! Hi! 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 K. Suprit! Hi! Hi! K. Suprit! Hi! Hi! K. Suprit! Hi! Hi! K. Suprit! Hi! Hi! D. Shankar! Hi! Hi! D. Shankar! Hi! Hi! NIO! Hi! Hi! NIO! Hi! Hi! D. Shankar! Hi! Hi! D. Shankar! Hi! Hi! D. Shankar! Hi! Hi!